Pritichaba Bonanutum Kasoglang Diobora Distimunta Eyes Munglar and I Chin Shuartaman Zanasa Lukachi Dusri Cheat Bais Tempostisporian 22 to 35 Anatami Poile and Devachem Utor Aikoya Jesu Deo Mundiran Bedita Moises Sacha Somorti Pormone तांची शुद्धी करचे दीस बोलले तेन्ना अशें जालें पुष्प उगडटा तो जोर एकलो पूत सर्वेश्वराक भेटयलो जातलो सर्वेश्वराचे सुमूर्तीन बरयल्ल्या हे उतरांचो उगडास करून बाळकाक सर्वेश्वरा मुखार दवरूंक आनी सर्वेश्वराचे सुमूर्तीन सांगलेले आसा त्या प्रमाणे कवड्यांच्या जोड्यांचो ना जाल्यार पारव्याच्या दोन पिलांचो योद्न समर्पूंक बाळकाक जेरुसाल्याक व्हेलो तेन्ना सिमा याव नांवाचो एक प्रमाणीक आनी भक्तिवंत मनीस जेरुसाल्यांत आसलो तो इस्रायलाचे सोडोवणेची वाट पळयतालो आनी पवित्रात्मो ताचेर आसलो सर्वेश्वराचे ख्रिस्ताक पळयल्या शिवाय तो मरचो ना म्हूण पवित्रात्म्यान ताका कोळीत केल्लें तो आत्म्याच्या प्रेरणान देव मंदिरांत आयलो आनी सुमूर्तीचे चाली प्रमाणे बाळकाचे सूख करचे आसले ते करूंक आवय बापान ताका भितर हाडलो तेन्ना ताणें ताका आपल्या हातांनी घेतलो आनी देवाची तुस्त करून म्हणलें तुवें म्हाका सांगलाय तशें तुज्या हे सेवकाक दोनिया शांतीन आतां वचूंक दिताय कित्याक सगल्या राष्ट्रां मुखार तुवें तयार केल्ली सोडवून म्हजे नोदरेन हांवें देखली फोर्जांक उजवाडाय तो तारुणीक प्रकाश तुजे पोरजे इज्रायलाचो तुवेंच फावो केल्लो प्रताप आनी ताचे विशीं म्हणत तें आयकून ताचे आवय बापायक अजाप दिसताले तेन्ना सिमियावान तांकां आशिर्वाद दिलो आनी ताची आवय मारियेक ताणें म्हणलें आयक इज्रायलान जायती जाणां भूंय पडूंक आनी जायती जाणां नव्यान उठूंक तशेंच कोण कोण ताचेर आड वचूंक एक कुरू कशी देवान ताका नेमला ह्या वरवीं जायत्याची गुपीत चिंतना उक्ती जातली आनी एक तोरसाद तुज्या काळीज आसपास विततली भाव भयण आयज आमी कितें वाचता जेजूक आपल्या पांय जुजे आनी मोरी देव मंदिरान वता आनी कायद्या प्रमाणे ताका देवा कडे भेटयतात आनी तिचो जेन्ना ती कायद्या प्रमाणे सगळें बरें करतात सगळें देवाचें उतर पाळटात तेन्ना देव मंदिरान तांकां एक देवाचो मनीस सिमियोन म्हणून तो येता आनी सिमियोनांक देवान सांगलेले पवित्रज्ञान सांगले की ताका सोरवंडार दिसतलोच आनी दिसच्या पयलीं ताचें मरण जावचें ना आनी आयज आमी वाचता की सिमियोन जेजूक पळयता आनी पवित्रज्ञ ताका सांगता वय जें हांवें तुका सांगलेलें आयज घडलां आनी तेन्ना ह्या 29 गुडीन कितें म्हणटा सिमियोन तुवें म्हाका सांगलाय तशें तुज्या ह्या सेवकाक दोनिया शांती आतां वचूंक दिताय पोतून वाचता तुवें म्हाका सांगलाय तशें तुज्या ह्या सेवकाक दोनिया शांतीन आतां वचूंक दिताय खीं वचूंक दिताय आतां सिमियोन इतलो धादोशी जाता की ताणें सोम्या जेजूक पळयला आनी सिमियो एक मनीस आसलो जो देवाचें उतर पाळटालो सगळें जें देवान ताका सांगलें करूंक जाय तें तो आपलें दिसपट्टें जिवीत देवाच्या उतरा प्रमाणें पाळटालो पूण तरी पवित्रात्म्यान ताका सांगलेलें सिमियोन तूं मरच्या पयलीं तुका सोरवंडार दिसतलो आनी जेन्ना ताका सोरवंडार दिसती पडटा जेजू तिचो देव मंदिरान येता आनी तो आपल्या हातान घेता जेजूक बालका जेजूक तेन्नाच तो इतलो धादोशी जाता म्हणटा सोमिया म्हणटा आतां म्हाका
ह्या संवसारांत जिवपाची गरज ना. तुवें सांगलेलें तशेंच घडलें, तुज्या उतरा प्रमाणें घडलेलें, आनी तुवें सांगलेलें तें आयज हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां, देखून हांव आतां तयार आहा तुज्या कडेन वचपाक. आनी भाव भयणीनो, ह्याच सिमियोना भाशेन सान पावलो बी म्हणटा. सान पावलो पयलो एकदम वायट मनीस आसलो, तो सगळ्यांक जी अशी मागतालो जो जेजूच्या पाटलादार आसले. पूण जेन्ना तो जेजू ताका ह्या दामास्कोच्या रस्त्यार मेवता आनी ताका सांगता तूं कित्याक म्हाका त्रास दिताय, सान पावलो बदलता, जेजूचो पाटलावदार जाता, आनी शोर्तमान दुसऱ्या दुसऱ्या गांवांनी तो परगट करूंक लागता. आनी एक एक शिकिमेंत एक वेळ येता जेन्ना तो म्हणटा, दुनिया आतां म्हजो उगत पावलो, हांवें जें तुवें म्हाका सांगलेलें हांवें केलां, आतां हांव तुज्या कडेन येवपाक तयार आहा. आनी तयार आहा जाल्यार हांव जें तुवें म्हाका सांगलेलें तें केलां म्हणून आतां हांव तयार आहा तुजे कडेन परतून येवपाक. आनी ह्या दुसऱ्या कडेन म्हणटा, हांव ह्या संवसारांत जाल्यार म्हजें तुजें उतर परगट करपाक हांव आहा. आनी हांव ह्या संवसारांत जो गेलो जाल्यार तुका हांव तुजी ओळख आहा म्हणून आतां म्हाका फायदो आहा, कित्याक सासणाच्या सासणाक हांव तुजे बरी जियेतलो. जेजू कितें म्हणटा, जेजू खुर्सार उमकोता, तो येता ह्या संवसारांत पाळूंक जेजू जावन आमची सोरून करपाक. आनी जेन्ना सगळें सोंपाल्लें जें ताणें करूंक जाय आसलें, देवाचें उदक परगट करूंक जाय आसलें, खुर्सार आमचे पासून मरपाचो उगत पावलो, तो आपल्या बापाक म्हणटा, बापा तुज्या हातान हांव म्हजो अजमो घालतां, आय कमेंड माय स्पिरीट इन टू युअर हँड्स. भाव भयणीनो, जेन्ना आमी ह्या संवसारांत आसा आमी फकत कितें उठपाचें, ब्रेकफास्ट करपाचें, आमचें दनपारचें जेवण करपाचें, रातचें जेवण करपाचें, हें करपाचें, आमचेंच करपाचें. हो ह्या संवसारांत आमी कित्याक आयल्या, देवान आमकां कित्याक ह्या संवसारांत धाडल्या, आपली खोशी करपाक. पूण कितें घडटा, आमी आमचीच खोशी करता, आनी आमची खोशी आमी करूंक वेताना आमची खोशी जायना. देखून आमकां आनीक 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 दीस रावूंक जाय ह्या संवसारांत. आमकां जाय बरी सावूद, पूण कोत्ता आमी कितें, आमचेंच कोत्ता वो देवाचें काम कोत्ता. आनी देखून आमी एकदम घाबरता, जेन्ना हें पेंडेमीक हें वायरस येता, कितें दुयेंस येता, आमी घाबरता, कित्याक आमी आमचेंच कोत्ता आनी आमी देवाचें काम करता. जेन्ना आमी देवाचें काम कोत्ता, देवाचें काम कोत्ता त्या मनशाक खरेंच बरी सावूद मेवता. ताका त्यो सगळें दादोशीचें बोत्ता, पूण ताका खूब त्रासूय आसता. पूण ह्या त्रासा मदें देव ताजे बरी आसता. आनी जेजू जें काम जो मनीस करता ताका खरेंच कसलेंच भिरांतीचें काम भिरांत ना, कित्याक तो जाणू तो देवाचें काम करता म्हणून. आनी जो दीस येतलो आनी तो सगळें जें देवाचें काम करपाचें हारलें तें करून पावतलो, तेन्नाच तो म्हणटलो, बापा ह्या वेळार हांव तुजे कडेन परतून येवपाक तयार आहा. पूण जो लोक आपल्याचेंच करता, देवाचें काम करिना, देवाचें उतर पाळिना, तांकां जाय ह्या संवसारांत आनीक आनीक दीस रावपाक. कित्याक तांकां ती जाणून की हे मेल्या उपरांत तिखी वेतली, तांकां तीच नकोत, तिमी फेर्नान वेतली न्हू स्वर्गार वेतली, तीच नकोत, कित्याक ती आपलेंच करता, देवाचें काम करिनात. देखून भाव भयणीनो, गरज आमकां आयज सिमियो भाशेन, जेसू भाशेन, सान पावलो भाशेन, सगळ्या सगळ्या सांता भाशेन आमी कितले मागणें करता सांतांक, सांतां भक्तांक मागणें करता. आमी म्हणटा सांता न्हू मातशें आमचे पासत मागात. पूण व्हडली गरज भाव भयणी आमकां हें देवाचें उतर पाळपाक, ही बरी खबर जेजूची दुसऱ्यांक सांगपाक, हेंच देवाचें काम. आनी जेन्ना आमी देवाचें काम करता आमकां कसलीच भिरांत ना. आमी आसूं ह्या संवसारांत चार दीस, वो ताज्या उपरांत ह्या संवसारांतली वेतकूच आमी आसतलीं सासणाच्या सासणान जेजूशी. आयज जेन्ना ह्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाल करता, हेंच जावने आमचो थाराय, हेंच जावने आमचें मागणें, की जेजू भाशेन, सान पावलो भाशेन, सिमियोना भाशेन, बापा ह्या संवसारांत तुजी खोशी करपाक म्हाका तुजें बळ दी, तुजी घोटाय दी, तुजी शक्ती दी, आनी तुज्या उतरा प्रमाणें म्हजें जिवीत सारपाक, दुसऱ्यांक ही बरी खबर दिवपाक, तुजेंच काम करपाक म्हाका तुजी कृपा, तुजो मोग आनी तुजी घोटाय दी. हेंच जावन आमचें मागणें भाव भयणीनो, आयज जेन्ना ह्या देवाच्या उतराचेर आमी नियाल करता, हेंच जावन आमचें दिसपट्टें जिवीत. आनी आमी हें
जेजूचे राज ह्या संवसारांत वाडोवन वाडोवन जावपाक हेंच आमचें काम जावं न्ही आयज तान तुमकां तुमचे फॅमिलीक एक बरो दीस हांव आवडटा आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव जिजोतन तुमकां सगळ्यांक तुमकां तुमच्या फॅमिलीक गॉड ब्लेस म्हणटा.